तपास काळाच्या पांचव्या शुक्राराचे आत्मिक चिंतापण. पांचवो शुक्रार म्हणलेलो आम्ही पवित्र संतांच्या आशेक पावलो वेळ. मागणे उपास आणि दानाच्या द्वारे देवाचरशी वसोवंक आमकां मेळिल्ली एक विशेष संधी. प्रमुख धन्यांशा खुर्साची वाट. ह्या शुक्रारा आम्ही जेजूच्या कश्टा मरणाचेर चड तोलायेन चिंता करता. जेजून आमच्या पापा पासून केल्लो त्याग आमकां नव्या जिविताची वाट दाखयता. अनुतापी काळीज. सायबा म्हाका काकळट कर म्हणून मागचो वेळ हो. आमचो काळजांत आजचे कठीण मन बदलून देवाच्या मोगान आनी दयेन आमी उक्ते दवरच्या. हेरांचो मोग. उपास म्हळ्यार फकत जेवण सांडूंक न्हय, बगार आमच्या पेलांच्या गरजा पावा जाय. आमच्या सांगाती मनशाक माफ करचे आनी तांकां आदार दिवच्याक निजो तापस काल. जायत्यांची आशा. खुर्साच्या कश्टा मागीर जिविताचो संभ्रम आसा म्हणलो बरवसो आमच्या ह्या काळाक दय दिता. ध्यान करूंक एक मागणे. मोगाच्या जेजू, ह्या तपास काळाच्या पांचव्या शुक्रारा आमी तुज्या पांया लागीं येता. आमचे चुकीन माफ कर आनी तुज्या मोगाच्या वाटेन चलूंक आमकां शक्ती दी. सगळ्या पिडेंतली आनी कश्टांतली आमकां निवार. आमेन.